नमस्कार. प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. गोवा राज्य सहकारी बँकेची OTS आनी घोटाळ्यांची समिती वरवीं चौकशी. आम सभेचो निर्णय. बँक सरकारा कडेन मागतली 10 कोटी भाग भांडवल. NPA पावले 8.17% फायदो 99 लाख. सरकाराक जाले 6 म्हयने परिवर्तन अपेक्षे प्रमाण ना. विश्वासार्हता जायत चल्ल्या उणे. मुख्यमंत्री पर्रीकारान घटकांक विश्वासान घेवन वचचें फुडें, ना जाल्यार आडमेळीच. प्रुडंटाच्या महासंग्रामांत मानेस्तांची मतां. गोंयच्या गांवगिऱ्या भुरग्यांक मेळटली मॅजीक बसीचो अणभव. फॉमेंतो रिसोर्सीस पयलेच फावट गोंयांत चालीक लायता कार्यावळ. 5 गांवगिऱ्या मतदारसंघातल्या 5000 भुरग्यांक लाव. पळयात रिपोर्ट. पर्र आग्नेलवाड्यार 2 घरांक उजो. सुमार 12 लाखांचे लुकसाण. म्हापशेच्यान फायर ब्रिगेड पावता म्हणल्यार घरातली कॅश, वस्ती, सामानांचो लासून गोबोर. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो. मायनिंग आंदोलनाचो सरकाराचेर कसलोच परिणाम जावचो ना. मुख्यमंत्री पर्रीकारान दिली गवाय. पर्रीकार म्हणटा भाजपाचो एकूय आमदार मायनिंगांत ना. शेक धोरणांत बारीक सारीक बदल जावपाची शक्यताय. आनी कुडतरेचे सेंट अलेक्स हायर सेकंडरी पयलो IAM ब्रुनो कुतिनो सॉकर सेव्हन्स टुर्नामेंट जिखले. आपल्या नांवान सर्त दवरल्या म्हूण अर्जुन पुरस्कार जैतिवंत. ब्रुनो नुकतायली खोस. आता खबरो विस्तारान. गोवा राज्य सहकारी बँकेच्या आदल्या संचालक मंडळान दिल्ली OTS आनी घोटाळ्यांची चौकशी करपा खातीर समिती नेमपाचो निर्णय बँकेच्या आमसभेन घेतला. समिती 3 म्हयन्यांत अहवाल दितली. उपरांत परत आमसभा आपयतले. समिती नेमपाचो अधिकार आमसभेन संचालक मंडळाक दिला. आमसभे उपरांत बँकेचो अध्यक्ष उल्हास फळदेसायान प्रुडंटाक हे सांगले. बँकेक 99 लाखाचो फायदो जाला. बँकेचे NPA 8.17% मेरेन देंवल्यात. जाल्यार भाग भांडवल 2 कोटी 11 लाखांनी वाडला. बँकेन भाग भांडवल म्हूण सरकारा कडेन आनी 10 कोटी मागल्यात. ना ताजेरच आतां ती हें केल्या की बोर्डान तें कोण एक्सपर्ट अपॉयंट करून ताजेर व्हेरीफाय करपाचें, इन्क्वायर करपाची, त्यो केल्ल्यो त्यो कायद्या प्रमाण आशिल्ल्यो काय ना हें सगळें पळोवन ताजेर रिपोर्ट दिवपाचो आनी स्पेशल जनरल बॉडी तो रिपोर्ट दवरपाचो. आनी हे सगळे पावर्स आसात ते जनरल बॉडीन बोर्डा दिल्ले कडेन आसा, चेअरमॅन आनी बोर्ड. आनी हाणी कोण पळय एक्सपर्ट जाय त्या बाबतींत ते अपॉयंट करपाची जबाबदारी ह्या बोर्डाची आसा. आनी आमी ते सगळे व्हेरीफाय करता. मेजर डिसिजन म्हणल्यार हांगा आमची ऑनलायन सिस्टम केल्ले कडेन आसा. आनी आमी प्रत्येक ज्यो ब्रांची आसात, पयलीं सिटी एरिया ब्रांची आसात ताका खंयच्या बाकीच्या बँकां बरोबर टायअप करून ATM सर्विसा वतले. सो ताजे करून जे यंगस्टर्स आसात ते आमच्या बँकां येतले. कोर बँकींग आसले कारणान हे सगळे इवन आमी आतां प्रोविजन दवरतले. मोबायल जे मोबायल अकाउंटाचेर पळय ट्रान्जॅक्शन करता ताजे मोबायल बँकींग ताजे सुद्दां प्रोविजन आमी दवरले कडेन आसा. हे सगळे आमी बाकीच्या ज्यो बँका आसात प्रायवेट जावं नॅशनलायज जावन तांचे बरोबर कॉम्पिटिशन वचपा खातीर हे सगळे मेजर्स आमी घेतले. गणेश चतुर्थीक आनी दिवाळेक एक कार लोन स्कीम फ्लोट केल्ले कडेन आसा. त्याचो रेट जावन आसा 10.5% आनी विदीन 24 hours आमी ते लोन सँक्शन करतात. जे सरळ लोक आसात तांचे खातीर आमी स्पेशल हावजींग स्कीम फॉर्म्युलेट करपाक पळयतात. कॉपरेटीव बँकेचे एक्चुअली इंट्रस्ट रेट हाय आसता, सो तितून कशें कितें ना त्यात तें जे आतां नॅशनलायज बँकां कितले आसा तांचे हावजिंगांत 10.5 त्याच दर्जाचे आमी आमचे पॉलिश करतले. नव्या सरकाराक 6 म्हयने जाले, मात गाजो वाजो जालो ते पळयल्यार परिवर्तन अपेक्षे प्रमाण जावंक ना. सरकाराची विश्वासार्हता उणे जायत चल्ल्या.
मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान सरकार आनी सरकारा भायल्या संबंधीत घटकांक विश्वासान घेवन कांय गजालींचेर धोरणात्मक निर्णय घेवचे पडटले जाल्यारच सरकाराची गाडी रुळार उरतली असो सूर राजकीय उद्देगीक आनी समाजीक वाठारांत वावुरपी फुडाऱ्यांनी उक्तायला. प्रुडंटाच्या वर्सुकी दिसा निमतान घेतिल्ले महासंग्राम डिबेटांत उलोवप्यांनी ही मतां उक्तायली. Alex Reginald हांचे कडच्यान Alex, what is it? Farce? You have come prepared that it is farce. Something more than farce. If there is something a word better than farce, it is it. First started with MOI. MOI चेर पडे केला. I remember assembly. Then I was with him on the last assembly term. Then I was noticing how he was talking. And finally what happened? Then Lokayukta last म्हणाला ते डेट दिवपाची इतले बरे जाले 30th September. हुंयचे वरस ते सांगून ना दिसता म्हाका. परिवर्तन म्हळ्यार यू टर्न. परिवर्तन म्हळ्यार नॉट ओनली अ फार्स, इट इज स्पेसिफिकली यू टर्न. यू टर्न कसो? इशू ऑफ एमओआयचे इशून इंग्लीश वाय म्हणून सांगलें. मागीर कितें जालें? इंग्लीश जाय जाली. आतां आयटी नाका जाल्यार जाय कितें करपाचें कितें भुरग्यांनी? फक्त भायर वचपाचें आनी जाणटेल्यांनी वचून बस स्टँडार वचून बाय बाय म्हणपाचें तांकां. सो दॅट वॉट आर वी डुईंग फॉर? डू वी हॅव सम कॉन्शियन्स? आमकां तांच्या बाबतींत कितें तरी करचें अशें आमकां दिसूंक जाय काय ना? Once the people start coming out on the streets on various issues, then even someone like Manohar Parrikar, who otherwise has got his credibility, his imagination and his, go-getting attitude intact, he's not going to be able to solve it. पर्रीकारान इलेक्शनाच्या पयलीं आनी मागीर इतल्यो अपेक्षा निर्माण केल्यात. म्हाका दिसता इलेक्शनाच्या पयलीं ताणें चंद्र आनी सूर्य दिवपाचें सोडून बाकी सगळें आपूण दितलें अशें सांगिल्लें. ताका लागून लोकांच्यो इतल्यो अपेक्षा आनी लोक आतां ताजे कडेन फाटले टर्म पळय ताची जी आशिल्ली त्या नजरेन लोक आतां ही टर्म ते खूब कितें दितलो अशें अपेक्षा करून आसात. पूण ह्या वेळेर तें शक्य ना. इतल्या खातीर NGO RTI एक्टिविस्ट खूब आक्रमक आसात. त्याच भशेन BJPन भितर इतले इंट्रस्ट ग्रूप निर्माण जाल्यात की पळय फाटल्या वेळार जशी पळय एक सुसूत्रता पक्षान आशिल्ली ती आतां पक्षान ना. परिवर्तन कित्यातून जावंक जाय? लोकांक जाय कितें? लोकांक जाय उदक, लोकांक जाय बिजली, लोकांक जाय म्हारग बरें, लोकांक जाय शिक्षण बरें. हातून कितें जालां? सो आमी पळोवपाक जाय की बजेटरी परफॉर्मन्स सरकारचें कशें जाता, टॅक्सेशन कशें जाता, रेवेन्यू आमचो कसो जनरेट जातलो आनी मायनिंगाचें जें संकट आयलां हें अकस्मात आयिल्लें संकट आसा. आमचे कडेन दोनूच इश्यू आहाय, एक काजिनो, एक मायनिंग. हय, हाजे शिवाय आमी कांय उलयना. कितें? देर आर लॉट ऑफ ताजे पयलीं एक आशिल्लो रिजनल प्लॅन. we have to go beyond it आनी गोंयची तशें जाल्यार सरकारी इतलीं वर्सां कामत बाब सरकारान आसात. इतले फाटले 20 वर्सांत गोंयचे बजेट वेगळे तरेन कित्याक तुमी चिंतना? Is that I think it is high time now for politicians, bureaucrats, media, environmentalists, NGOs and industry to think up of an alternative economy for Goa. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक आतां मॅजीक बसीचो अणभव मेळटलो. फॉमेंतो रिसोर्सीस पयलेच फावट गोंयांत ही कार्यावळ चालीक लायता. 5 गांवगिऱ्या मतदारसंघांतल्या 6 ते 15 वर्साच्या 5,000 भुरग्यांक हे कार्यावळीचो लाव मेळटलो. भलायकी, शिक्षण, लायफस्टायल ह्या सारकेल्या गजालींचेर खासा लक्ष दिवन शाळांतल्या भुरग्यांक घडोवपाची ही कार्यावळ 2 ऑक्टोबरा सावन ही येवजण चालीक लागता. मयूर नायकाचो हो रिपोर्ट. रिमोट प्लेसींनी जे भुरगीं आसात तांच्या खातीर हाडिल्लो आसा. आमकां तातूंत चेंज घडोवन हाडपाक जाय. तर तो चेंज घडोवपा खातीर हो मॅजीक बस कॉन्सेप्ट आमी गोंयांत हाडिल्लो आसा. आतां तांकां आमी अशें डेवलप करपाक सोदतात की तांचे भितर क्वॉलिटीज अश्यो निर्माण करपाच्यो की तांकां फुडें वतकीर आपलो बिझनेस किंवा आपले खंय बाबा सर्विसीक वतलो थंय तांकां भंय मनान दिसपाक येना. म्हणजे तांची बेस जर स्ट्रॉंग जायत न्ही त्या खंय तरी भुरगीं फुडें सरतलीं. In Goa we are launching on 2nd October and we'll be having a structured program wherein we'll be working in 5 impact areas, namely health, education, sexual and reproductive health, gender and life chances. आता ह्या भुरग्यांचो सर्वांगीण विकास करपाचें काम मॅजीक बस कॉन्सेप्ट करतलो. आठवड्यातलो एक दीस, विकातलो एक दीस आसा तो सांजेच्या वेळार हें ट्रेनिंग त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 20 खेळाचे ग्राउंड सिलेक्ट केल्ले आसात. त्या 20 खेळाच्या ग्राउंडाचेर आमचे ट्रेनर मॅजीक बस कॉन्सेप्टाचे स्पेशल ट्रेनर वचून तांकां ट्रेन करतले. हाका आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान 3 मेंटॉर काडिल्ले आसात जे सुपरविजन करतले.
आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.